मिसाची पेट पिटोक याती घेतो गीत म्हणत ताका येवकार दिवया कालवारी पेट वरपून प्रवेश करता एक मनान मिसात वाटो घेवया मिसाची पेट पिटोक याती घेतो गीत म्हणत ताका येवकार दिवया प्रवेश करता एक मनान मिसात वाटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयांचे जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो आयचो विशय जिविताचे पोरसळीत देखी आनी संबंदांनी भगवंताना जाली बापाची गोवाय. क्रिस्ती मनशां आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक गोवाय दिता आनी हें जावन आसा जण एक एकल्याचें आपोवणें. आयज भगवंत आनाची देख घेवन तिणें जशी आपल्या घोराब्यान देख दिली तशीच आमी समाजान देखीवोन जावन देवाक गोवाय दिवंक हे मिसाचे भेटेंत कृपा आमकां मागुया. खिरीतपणी हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता सान थॉमास समुदाय सिल्वानगर सान फ्रांसीस सावेर क्वेला सेंट जोसेफ दावली पवित्र आत्मो खेरी हे समुदाया पासत तांच्या वांगड्या पासत खिरीतपणी मिसाचे भेटेंत मागतना आमची खासगी मागणी हे मिसाचे भेटेंत बाबा मुखार आमी उबारुया. फावोतीपुरी मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुरविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो न्याव विचारून सांगता मनात चिंतून तोंडांत धरून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा तुझ्या भक्तांक भाग्यवंतांक मोहिमेवंत करून तुजो गणित मोग आमचे थंय तूं दाखयत आसाय. ताची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करून तांचे विणवणेन आमकां करपा दी
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येत आनी राजवट चलोयता सासणाच्या सासणा धर्मदुताच्या इतिहासा वेळें वाचप. क्रिस्ती भावा भयणाचें जिवीत. भावार्थ्यांचो आख्खो समुदाय एका काळजाचो आनी एका मोनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें आपणाचेंच म्हूण कोण दवरिनासलो, पूण तांचे लागीं आसलें तें सगळें सगळ्यांचें म्हूण तीं दवरतालीं. धर्मदूत व्हडा बोळान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मोदें गरजेक सांपडलेलीं कोण नासलीं, कित्याक जांचे लागीं भाटां वो घरां आसलीं तीं विकून तीं तांचो विक्रेचो दुडू हाडून धर्मदुताच्या पांयाशी दवरतालीं. मागीर जोण एकल्याक आपले गरजे पोरमोणे हो दुडू वांट्टालीं. अशें जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो. ताका धर्मदुतांनी बार्नाबास म्हणगे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणें विकलो आनी विक्रेचो दुडू हाडून धर्मदुताच्या पांयाशी दवरलो. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. गावया. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. युद्ध करून म्हजो करार मानून घेतलेले म्हजे पोरजेक म्हजे मुखार जमून हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता देखून मोलोप ताचें नितिवनपण परगडटा. जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बीन सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडे बी म्हाका नाकात. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओठांचेर कित्याक? तूं तर म्हज्या समृद्धीचो करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. असली तुजी कर्तुत्वां आनी हांव ओगो रावचो. तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय. तुजेर फिर्याद मांडटा. तुजे गुन्यांव तुजे मुखार घालता. जो कोण दिनवासनीचो योद्न भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. आमचो जबाब. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवून दाखयतलो. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, हालेलुया.
आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. Alleluia, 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 Alleluia. Survespor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सुवामा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुदास भायर वेतोच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सवे देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सवे मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सवे मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवून करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमच्या सांगात आसा. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण सगळ्या मनशांक कळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, अब्दुल कलाम ह्या महान मनशाक आमी सगळीं वळखतात. इंडियेचो पयलो प्रेसिडेंट, पयलो म्हळ्यार पाटलो प्रेसिडेंट. आनी ताचे विशीं आमी जायत्यो वस्तू बरयल्ल्यो आमी आयकल्यात. ताचें जिवीत बरें, दुसऱ्यांक बरी देख दिवपाचें. ताचे विशीं भोव करून हालींच्या काळार इस्कॉलांनी आनी खंयसर जायत्यो वस्तू आमकां सांगलेल्यो आयकूंक येतात. तातूंतली एक ल्हानशी घडणी जी म्हाका आवडली तुमकां सांगोंकशी दिसली. जायतो काळ पयलीं खंय आमी जाणात तो एक सायंटिस्ट, आनी जेन्ना ताचे सकयल सुमार 70 सायंटिस्ट वावर कोत्ताले, तांचो मॅनेजर कसो तो आसलो. एका दिसा एक तातूंतलो सायंटिस्ट येवन ताका म्हणटा, सर, आयज आपणाक बेगीन घरा वचूंक परमिशन जाय. कारण कितें आसलें काय? ताणें सांगलें, आपल्या भुरग्यांक आयज हांवें एग्जिबिशनाक व्हरूंक प्रॉमीस केलां, बासायलां. म्हणटकूच 5 सांजेच्या आपणाक वचूंक दी. आनी ताणें ना म्हणूंक ना, परवानगी दिली, वचूंक परमिशन दिलें. पूण घडलें तें अशें, ते सांजे जेन्ना हो सायंटिस्ट जाणेन परमिशन मागलोलें, तो आपलो वावर कोत्ता वावरान गुल जावन उरलो. आनी थंयसरूच ताका वचूंक मेळूंक ना, वचूंक दिसूंक ना. जशें वावर कोत्ता 5 जालीं, 6 जालीं, 7 जालीं, ताणें वावर चालूच दवरलो. ताची गरज थंयसर आसली. आनी उपरांत जेन्ना दुखी जावन आपल्या घरा तो पत्तलो, कारण कितें? आतां आपल्या भुरग्याक बासायलां आपूण तुमकां एग्जिबिशनाक वतलो म्हणून. आतां व्हरूंक जायना, उशीर जालो. हें दूख धरून दुखी जावन घरा गेलो. आनी जेन्ना आपल्या घरान भितर सरता, ताची पोतीन ताका मेळटा. आनी तिका विचारता, भुरगीं खंय आसात? तेन्ना तिची पोतीन ताका सांगता, तुका खबर ना काय विचारता. अब्दुल कलाम तुजो सर आमगेर आयिल्लो, ह्या भुरग्यांक तो घेवन खूद आपूण एग्जिबिशनाक तांकां घेवन गेलो. भाबणीनो,
देखीवंत घडणी देख दिता. ताचें जिवीत इतलें सादें आसलें, इतलें मोगान भरलेलें आसलें. पोरचेचो मोग, सगल्यांचो मोग. कोण वतलो आसलो ह्या भुरग्यांक हे भाशेन आपूण खूद वचून तांच्या घरा ताची जबाबदारी आपूण कसो घेवपाचो, पूण हाणेन केलें. हालींच्या काळार पाप साहेब फ्रांसीस ताचें जिवीत आमी पळयल्यार उतरां पावला मिडिया भोव करून जायत्यो वस्तू टीव्हीचेर दाखयतालीं. इंटरनेटार गेल्यार थंयसरूय आमकां जायत्यो वस्तू बरयल्यो मेळटात. ताचें जिवीत एकदम देखीचें. खरें म्हळ्यार व्हडले पालासीन कशें ताच्यान रावंक जाता, तरी पूण सादे सुवातेर आपल्या पयलींच्या कुडान थंयचो तो रावता. जिवीत भोव सादें. ताची पवित्रताय, ताची उतरां, ताचें स्वरूप, ताचें जिवीत सगळें गोवाय दिता. क्रिस्ताक बोट दाखयता, जेजूक बोट दाखयता, जेजूक गोवाय दिता. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां धर्मदुताचो इतिहास. तांचे विशीं आयकतना तीं सगळीं एका मनाचीं आसलीं. बरोबर येतालीं, असलें नासलें तितलें विकतालीं आनी दुडू गरिबांक कोणाक गरज आसा तांकां वांटतालीं. हे तांचे गूण, हे तांची बरी देख पळोवन भाव भयणीन अशें म्हणटात, त्या काळार न्हूच फकत क्रिस्तांवां म्हूण तांकां द वे, वाट म्हूण वळखताले. ती जावन आसा वाट. आनी लोक घोडेक तांकां पळोवन, तांचें जिवीत पळोवन तांचे फाटल्यान म्हणजे तांचो धर्म कितें जालें, तो धर्म आपणायतालो, जेजूक वळखतालो तांच्या कुरण्यांतल्यान. हें ती खंयसून शिकलीं आसतलीं काय? धर्मदूत तांचे सवे आसताले, जे शीस आसले ताणीन असलें जिवीत जियेलें. ते खंयच्यान शिकले काय? ताणीन जेजू बरोबर 3 वर्सां भोंवलेत, चल्लेत, जेजूक देखलो, सांसपिलो, जेजूची देख ताणीन घेतलेली. जेन्ना थोडे जाण मनीस जेजूशीन आयलेत आनी विचारूंक लागलेत, तुजे शीस पोट्टी टॅक्स फारीक कित्याक करिनात? जेजू आपलें रोजां उलोवन दाखोवन दितलो टॅक्स फारीक करपाची तांकां खरें म्हळ्यार गरज ना. पोरक्यांनी दिवंक जाय, जे कोण भायले आसात तांणी दिवंक जाय. म्हणटकूच घरचो सुटलो सो जालो न्हू म्हणटलो. पूण उपरांत जी वळ आमकां मेळटा ती भोव गरजेची. तो म्हणटा, पूण तांकां वायट देख दिना जावंक. पूण तांकां वायट देख दिना जावंक. पेद्रू, दर्यांत वच, गोरोवंक वच, थंयसर तुका मासळी मेळटली, ताच्या तोंडान जे तुका पयशे मेळटले ते काड आनी तुजी आनी म्हजी पोट्टी मुंडी टॅक्स फारीक कर. जेजूचें जिवीत देखीचें सादें जिवीत. जो ताका पळयतालो तो ताच्या जिविता विशीं खूब नियाळटालो, ताचे विशीं शिकतालो. ताची उतरांच न्हय, ताचें जिवीत शिकयतालें. जेजू खंयच्यान शिकलो काय? ताचो घोराबो पवित्र. आमी म्हणटात पवित्र घोराबो. भगवान जुजे, मारिया हीं दोगांय आसात. धर्मवंत मनशां बरें जिवीत जियेतालें आनी तांचे सांगाता जेजू रावून पिरायेन, गिन्यानान, जाणवायेन वाडत गेल्लो आनी ही कर्तृत्वां, हे गूण, ही तत्वां घरान आपल्या शिकलोलो. आपल्या घोराब्यान ताका शिकयलीं. सगळें बरें तांच्या घोराब्यांत आसलें, कित्याक तो घोराबो बरो. सगळी पवित्रताय ताचीशी आसली, कित्याक तो घोराबो पवित्र. म्हणटकूच सायबीण मांय कडल्यान शिकली जाल्यार सायबीण मांय खंयच्यान शिकली काय? तिका खंयच्यान आयलें काय? दुबाविरेत सायबीण मांयची मांय, ताची नोवेन आमी करतात, भगवंत आना. तिचे विशीं जबर बरयल्लें ना, पूण परंपरा, ट्रेडिशन आमकां सांगता ते प्रमाणे जायत्यो वस्तू आमकां आयकूंक येतात. तीं धर्मवंत मनशां आसलीं, भाग्यवंतां कशीं जियेतालीं. आनी दुबाविरेत ह्यो वस्तू आपले दुवेक, सायबीण मांयक, मारियाक तिणेन शिकयल्यो. बरी देख, बरी तत्वां, गिन्यान दिल्लें आनी तातूंतल्यान हें सगळें पासार जावन जावन आयज आमकां ही दौलत गिरेस्काय मेळ्ळोली आसा. भाव भयणीनो,
जी देख क्रिस्ती घोराब्यांत आमी दिवंक जाय, जी देख क्रिस्ती घोराब्यांत आसूंक जाय, ती आमकां भाव भयणीनो भोव गरजेची. आयच्या काळार संवसार आमकां जायत्यो वाटो दाखयता, जायत्यो वाटो दाखयता. तसल्या वेळार आमची भुरगीं कसली वाट, खंयची वाट घेतली काय? जायते फावटी आमी म्हणटात चेडो सारको पाय भाशेन जाला, चेडूं सामकें माये भाशेन जाला. माय लोकांची खबरो कोत्ता, चेडूय लोकांची खबरो कोत्ता. माय जिवीत जी येता तसलें जिवीत चेडूं जी येता. म्हणटकूच भाव भयणीनो भुरगीं कोणा कडल्यान शिकतात? आवय बापाय कडल्यान, शापाय शामाय कडल्यान. सगळ्यो वस्तू तुमी सांगतात तें घोडेक आयकची नात, पूण तुमी जिवीत जियेतात, ज्यो कोरण्यो तुमी कोत्तात तें तुमचीं भुरगीं कोत्तलीं. आनी भोव करून भुरगें वाडटा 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 तांचें अंतस्कोन घडोवन हाडूंक एका आवय बापायचेर, घरान भायर सोदतकूच एके टिचरीचेर, आनी इगोचेर येतकूच एका पाद्रीचेर आनी संदेशकाराचेर हें दल्लोलें आसा. हाका लागून म्हजें जिवीत, आमचें जिवीत, तुमचें जिवीत, आवय बापायचें जिवीत, शापाय शामायचें जिवीत देखीवन जावंक जाय. आनी तेन्ना ही गिरेस्तकाय, ही धान दौलत मुखार वेतली आनी आमचीं भुरगीं शिकत रावतलीं. भाव भयणीनो, आयचो विशय जशें देखीवन जावंक आमच्या संबंदांनी, आमच्या घरांनी देखीवन जावंक. आनी ह्या वर्साचो विशय तुमी म्हजे गोवाय जायात, पोत्तून पोत्तून बी माय विटनेसीस, गोवाय जायात म्हणून सांगोच रावतलो. तेन्ना भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां बसून रावची न्हय, आमी क्रिस्तांवां बसून रावची न्हय. देख दिवया, जो आत्मो आमकां दिल्लो आसा तो, त्या आत्म्या वरवीं आमी देख दिवया. फाटल्या वर्सांनी इलेक्शनां जाल्लीं आनी एका इलेक्शनाक जेन्ना हांव मत मारूंक थंयसर गेल्लो, थंयसर जायती लायन आसली. थंयसर आसलोल्या वस्तोऱ्यांक ताणें पयलीं वचूंक दिलें. तूं रावता न्हू म्हणपा लागली. रावलो, बेकार आसा म्हणलें, रावलो. उपरांत थंयसर एक पुलीस आसली, वस्तोरी बायल पुलीस. तिच्या हातान एक आर्म आसलें, बरें व्हडलें आर्म. आनी म्हाका भुरगेपणीसून आर्मां भोव आवडटालीं. हे आर्माक पळयलें आनी बिश्टें विचारलें, चलता गो आर्म काय? चाललें, चालू आहा काय? चाललें. आनी तर म्हणपा लागलें, बेश्टेंत हाडलां काय सर? उपरांत विचारलें, केन्ना चलयल्लें, लास्ट केन्ना चलयल्लें तुवें? तशें चलोवंक ना सर म्हणूंक लागलें. बरो तेंप चलयलें, बिचोली प्रॅक्टीस कोत्ताना तेन्ना चलयल्लें, तेचे उपरांत चलोवंक ना. आतां घट जालां आसतलें. भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितांत असली परिस्थिती येता. जो आत्मो आमकां दिल्लो आसा, पवित्र आत्मो, तो केन्ना चलयल्लो? उगडास ना. केन्ना दिल्लो? पवित्र स्नाना दिसा दिल्लो. केन्ना थिरायल्लो? थिरावणी संस्कारान थिरायल्लो. पूण आजून बसून आमी ताका मागलां काय, आत्म्या तुजी जाणवाय म्हाका दी, तुजी गिन्यान म्हाका दी. भाव भयणीनो, हांव कोत्ता म्हज्या मागण्यान ही जाणवाय दर दिसा मागता. दर एक पावल चलतना तुजे जाणवायेन चलय. आनी तुमी हें पावल करूंक मारूंक भोव गरजेचें. दर दिसा ह्या आत्म्याक मागून जागोवन आमी आमचें पावल मारतना एक एक पावल, एक एक उतर, एक एक कोरणी आमची देखीची जावंक समेस्तांक. आनी हे परी जेन्ना लोक आमकां पळयतलो, आमकां न्हयच फकत क्रिस्तांवां म्हणून, पूण वाट, द वे म्हूण वळखतलो, मॉडल्स कशीं वळखतलो. आनी आपूण आमच्या जिविताची गोवाय घेवन, देख घेवन जेजूक पळयतलो. अशें जावं. ह्या वेळार सगळीं उबी रावया आनी आमची मागणी, भावटाच्या मागणे उदेशी बापा मुखार उबारुया. आमच्या ओत्मीक वडिलांनी जेजूचो नीज पाटवालदार जावंक, आपल्या पोरजेक भावार्थान वाडोवंक फावो तें मार्गदर्शन दिवन बापाचो आदार बागेवन आनाच्या मजतीन मागुया. O God, Papa,
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्याच खातीर न्हय पूण समाजाच्या उदरगती खातीर वावरूंक बागेवन आनाच्या मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. मोगाळ बाबा, दोयालीस आमचे नांव, विस्वासान गेले आमची मागणी. आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जिविताची पावलां मारतना आदी फुडेंच आपलें जिवीत कशें परी पडजळीत जातलें तें पळोवन फुडलें पावल मारूंक तांकां बागेवन आनाच्या मजतीन बापाची कृपा मागुया. मोगाळ बाबा, दोयालीस आमचे नांव, विस्वासान गेले आमची मागणी. आयज आमचे खातीर मिसाचें बलिदान भेटयलेल्या याज्ञीक भावाक फादर जॉन आल्बान तशेंच आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या चारूय समुदायाच्या कुटुंबाक सगळ्या वायट विघ्नांतली सांबाळ म्हूण बागेवन आनाच्या मजतीन बापाचो आदार मागुया. मोगाळ बाबा, दोयालीस आमचे नांव, विस्वासान गेले आमची मागणी. बोधायड बापा, थोडीशी प्रार्थना तुजे थाय आमी उबारल्यांत. तुजे दोयाळायेन आनी तुजे कोनवाळायेन ती आयकून घे म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीचे वेळार गीत गावया. गायन सॉंग C34 तुझे आदीन मोगाळ जेजू. कोती काळजात सायबा, मिटोणी करता तुका. कोती काळजात सायबा, मिटोणी करता तुका. तुझी आदीन मोगाळ जेजू, आयज आमची काळजां करिता. तुझ्या मोगा नोती उलपा, तुझ्या मोगा नोती एकटा. कोती काळजान सायबा, बेटोणी करता तुका. कोती काळजान सायबा, बेटोणी करता तुका. म्हज्या भावभणीनू, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पोरवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता. ती देणीन दोयेन स्विकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या सर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक आयकुवार्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोरवेदार आनी सासणाच्या देवा,
सोर काळयान सोदताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खोशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. हो तुमी समेज घेयात आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तीस पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेज घेया आनी हातले पियेया, ही म्हज्या रोगताची खास नव्यानी सासणी कोराराचें रोगो. पातकांचें मोगसणें मेळच्या तुमचे पासो आनी समेस्त मनशां पासो तें वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. बावाटाचो गुटपोर गोटुया, सुम्याची सूप आमी ओडो खाता आनी एकाचें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगटा. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगियोन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबान सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाबणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर चळीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पुती बगेवन सुसे बगेवन धर्म दोता बगेवन सुसे वाज आनी सोर खाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोटवेदार बाबा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन गावया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस. आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पोदी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजी खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्वेस्पराची
ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कळयेंत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें, आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत जोकीचे आनी आनाचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें जिवीत जावन दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो उपकार. Holy Scully, story, teacher bagi, one modachi, oto toige, dipor zolta, so good waka, luyatika, onod belu. तुझी सुरोपाय आनी सुंदराय हांच्या सांगात भायर सर सुका बरे चलत राव आनी राज चलय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंत जोकेक आनी आनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताच्या आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासताव. तांचे मागण्यांत आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवण आम्हा समेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे थंय. आमेन. Santa
कशी जाता